जी चालू आसा तेजेर त्यांनी एक थोडोसो आरोप सो केलो की इलेक्शन लागीं आयलें म्हणून हें करता म्हणून हांव सांगूं शकता सांगपा सोदता की गोमंतक धनगर समाज आनी गावडा कुणबी वेळीप हेंच्यांनी एक संघटना केल्ली जवळ जवळ 23 वर्सां पयलीं आनी ताका गाकुवेद ह्या नांवान ती स्थापना जाल्ली आनी गाकुवेद ह्या चारूय समाजाक एसटीचो दर्जो मेळपा खातीर आमचे समाजाचे लिडर बाबू कवळेकरान बरो फुडाकार घेतिल्लो सगळ्या लिडरा बरोबर त्यांनी फुडाकार घेतलेलो पूण कालांतरान 3 समाज 2003 तांकां एसटीचो दर्जो मेळ्ळो आनी धनगर समाज एसटी पासून वंचीत उरले तेन्नाच्यान आमच्या समाजाचो एसटीन समावेश जावपा खातीर बाबू कवळेकरान जरी ते अध्यक्ष नसलेले तरी सुद्दां त्यांच्याच फुडाकारान सगळ्यो आमच्यो हालचाली ज्यो आमच्यो पाठपुरावे जे करपाक तो केन्नाच फाटीं सरूंक ना आनी त्यांच्याच आज आशिर्वादान आज हो अहवाल आमचो वेळोवेळी एक 4, 5, 7 अहवाल आमचे वेळोवेळी सेंट्रलाक पावयल्ले आसा आनी जेन्ना ते डेप्युटी सीएम जाले तेन्ना त्यांनी आवर्जून सीएमाक बरोबर घेवन अमित शाह कडेन बैठक आयोजीत करून त्या समाजा विशयी अहवाला विशयी सविस्तर चर्चा केली आणि गवळी धनगर ह्या नांवान अहवाल धाडपाचो यत्न केलो गवळी धनगर अहवाल धाडलो खरो पूण गोव्यान गवळी धनगर ओबीसी लिस्टान रजिस्टर जावपाक जाय आशिल्ले हे त्यांनी डेप्युटी सीएम जाले म्हणूनच शक्य जाले आणि आता आमी गवळी धनगर म्हणून गोव्यान गोंयच्या ओबीसी लिस्टान आसा आणि तेन्ना बाबू कवळेकरांच्या आशिर्वादान ह्यो सगळ्यो अर्जाच्यो ज्यो क्वेरीज आसा त्यो फुलफील जाल्ल्यो आसा आतां आनी खंयचीच क्वेरीज उरलेली ना फक्त सेंट्रलाक ओबीसी जस्टिसान आमचे ते लिस्ट पावपाक जाय गवळी धनगराचे इतलेच उरलेले आसा एल्टन बाबाक हांव सांगपाक सोदता की ताका खबर ना की तो समजलो कितें आतांच बाबू प्रयत्न करता म्हणून तो खंय आसलो खबर ना आमकां न्हिदलो काय जागो आतां खबर ना पूण बाबू कवळेकराचो 23 ते 26 वर्सां लढो चालू आसलो आनी हे बाबू नवीन इलेक्शन रावना इलेक्शना खातीर करपा म्हणपाक तो एसटी जावं नाल्यार न जावं तो इलेक्शन रावतलोच ताका ताचे मतदारसंघाक सुद्दां तशे समाजाचे खुबशे लोक आसा अशेंय ना कारण ताका सगळ्या समाजाच्या लोकांचो पाठिंबो आसा म्हणून तो 4-5 फावटी निवडून आयल्लो आसा म्हणून हांव ताका सांगपाक सोदतां की तेणी परत ह्या धनगर समाजा खातीर आमचो बाबू कवळेकर लिडर जो प्रयत्न करता ताका मदीं खंय तरी खोक घालचें न्हू तेणी खंय आडमेळे हाडचें न्हू ही ताका म्हाजी विनंती आसा आनी अशें जर तो स्टेटमेंट करता ताका हांव संबंद आमच्या गोंयच्या धनगरांच्या वतीन ताचो हांव निश्चित करता अशें तेणी परत उलोवचें न्हू तेणी जाल्यार आमकां सपोर्ट करचो तेणी खंयच्याच 4.5 वर्सां जाली आज खंयच्याच एसेंब्लीन केन्ना धनगर समाजाक एसटी दिवचो ह्या विशयाचेर तो केन्नाच उलोवना म्हणून तांणी परत एक तरी बरें जायना जाल्यार वायटाचें उलोवचें न्हू कोण करता ताका ताजो ना उमेद करचें न्हू अशी म्हाजी ताका एक सांगपाची शिटकावणी आसा परत तेणी ह्या धनगर समाजाचेर उलोवचें न्हू तो राजकारणा खातीर करना हें आमकांय खबर आसा आनी ताचें एक समाज कार्य आज गोंयचे धनगर समाज संस्थाच रजिस्टर करपाक ताच्या फुडाकारान जाल्लें आसा आनी सबंद चारूय समाजा खातीर एसटी मेळोवपा खातीर ताचोच प्रयत्न आसा तेन्ना हांव परत एकदां ताका सांगता की अशे प्रश्न तूं केन्नाच उल्लेख करनाका तुका आमच्यान तुजें देणें घेणें कांय ना म्हाका दिसता केपेंचे आमदार एल्टन डिकोज तांकां कोंकणी बरी समजना फाटले फावट तेंच्यांनी टिका केली आमकां लांडगे आमकां मेंढरा अशा शब्दान तेणी टिका केली पण आयज पर्यंत केन्ना तेणी एप्रिशिएट करूं ना केन्ना सपोर्ट करूं ना किंवा कोंकणी कळना म्हणून तेच्या शब्दान सांगता की बाब एल्टन रिमेंबर वन थिंग बाबू कवळेकर वॉज अवर लिडर ही इज अवर लिडर आनी ही ऑलवेज बी अवर लिडर तुका तातूंत भितर खुसपसूस करपाची गरज ना आनी तुका सांगपाची गरज ना तूं जर आदार करना तूं सपोर्ट करना जाल्यार तूं टिकाय करूं नाका तुजें राजकारण आसा तें केप्या पुरती मर्यादीत दवर यू आर ट्रायिंग टू प्रूव अगेन एंड अगेन हाउ मच इमॅच्युअर यू आर एज अ पॉलिटिशियन यू शूड हॅव अंडरस्टूड एंड स्टडीड द टॉपिक फर्स्ट तुका म्हाका ताचो खबर ना की आतां टॉपिक कित्याक आयला आमी हांगासर आमचे एसटी भावांक पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळटा म्हणून लढना तो तेंचो मूलभूत हक्क आसा तांकां आमचो कंप्लीट सपोर्ट आसा तांकां मेळूंकूच जाय तो तेंचो हक्क इट्स देयर रायट बर्थ रायट दॅट दे हॅव टू गेट अ पॉलिटिकल रिजर्वेशन वाय वी हॅव एक्टिवेटेड नाव इज बिकॉज
आमचो जो विषय आसा ते प्रपोजल रिजेक्ट जाला जाणून घे, मातशें अभ्यास कर, खंयच्या तरी अधिकाऱ्यां कडेन उलय आनी मागीर कमेंट करपाचो प्रयत्न कर. आतां आमचे जे क्वेरीज जाता ते आमी क्वेरीज धाडलेले. ते क्वेरीज आसा ते RGIन युनियन ट्रायबल मिनिस्ट्रीक धाडलेले. थंय खंय तरी कन्फ्युजन जालें, इंटरप्रिटेशन करतना खंय तरी कन्फ्युजन जालें आनी ट्रायबलान आमकां रिप्लाय करतना युअर प्रपोजल इज रिजेक्टेड बाय सायटींग द F कॅटेगरी ऑफ ऑल दोज क्रायटेरिया अशें म्हणून हें केलां. हेचें आमचें सगळें डिस्कशन जालां, मुख्यमंत्र्या कडेन मिटींग जाल्या, आमी सगळे आमदारांक मेळ्ळा आनी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो हो विशय सुदाव करतले, सिरियसली घेतले हें आमी प्रॉमिसूय केला. त्यामुळे हो विशय आत्तां येवंक ना. पॉलिटिकल रिजर्वेशन खंय तरी चालू आसा म्हणून आमी भितर उडी घेवपाक सोदना. आमचो विशय फाटली 23 वर्सां चालू आसा. आमचे 8 अहवाल आतां पर्यंत रेडी जाले. तुका जर इच्छा आसा तूं आमचे कडेन यो, आमी तुका समजयता आनी येत्या इलेक्शनाक सपोर्ट, येत्या एसेंब्लीक तूं उलय, तुजें मत मांड आनी आमकां सपोर्ट कर. तेन्ना खंय तरी आमकां दिसतलें की तूं आमदार जर आसा लोकां खातीर जाल्यार आमकां सपोर्ट करतलो. फक्त टिका करपाक वयची न्ही तेणी. गोंयचो धनगर समाज अशा प्रकारची टिका खपोवन अजिबात घेवचो ना. असं न्ही की तुमचो बाबू कवळेकर आसा जो डेप्युटी CM जालो किंवा आतां BJP आसा अशें आसतना सुद्दां तेणें कांय समाजा खातीर केलें ना असोय आरोप आसा. कितें सांगता? बरोबर, तो जो म्हणटा ताका परत हांव म्हणटलो की अभ्यास करपाक जाय. कारण आमचे अहवाल आतां आमी म्हणटा आमचो विशय अंतीम टप्प्याचेर पावला. म्हणजे आमकां ST मेळपाक अंतीम टप्प्याचेर पावले. इतले सगळे क्लॅरिफिकेशन आसले. आमकां एकूच लास्ट क्वेरी विचारलेली RGIन की तुमी गवळी धनगर काय गवळी धनगर हे क्लॅरिफाय करपाचें. ते आमी क्लॅरिफिकेशन केलां. हे अंतीम टप्प्यामुळे केन्ना आयला जेन्ना बाबू कवळेकर सर आमचे डेप्युटी CM जाले तेजे उपरांत जवळ जवळ 5 मिटिंगी तेंच्यान घेतले. ते अमित शहा कडेन मुख्यमंत्र्यांक घेवन मेळ्ळे, RGI कडेन आमने सामने डिस्कशन जालें, ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन डिस्कशन जालें. हे जर ते डेप्युटी CM जावंक नासले जाल्यार शक्य जावचें नासलें. सो डेप्युटी CM जाल्या उपरांत खऱ्या अर्थान आमचे प्रपोजल सामकें स्ट्रॉंग जाला आनी ते प्रपोजल आमकां खंय तरी ST दर्जो मेळून दितले हितून कांयच आमकां डावट ना. ती आमची फायनल स्टेजीर आसा. आमचें फायनल स्टेजीर आसा. इट्स ओन्ली बिकॉज ऑफ बाबू कवळेकर.